सगळे पत्रकार भाव जे आहा तांकां साहा भुमिका देवस्थान कमिटीच्या तर्फे आमी स्वागत करता। आयज प्रेस घेवपाचो मुद्दो म्हटल्यार आयज आमचे देवस्थान कमिटीचे सगळे मेंबर हांगा उपस्थित आसा। आयज जो गोंयान आनी अख्ख्या महाराष्ट्रान जे आमचे सरावंडींग स्टेट्स आसा सगळ्यात मोठो उत्सव हो साळांतलो गडे उत्सव हो 3, 4 आनी 5 तारखेक येता ते 3, 4, 5 मार्चाक स्टार्ट जाता आमचो गडे उत्सव आनी ताका लागून ही प्रेस कॉन्फरन्स आसा। गेले पिढ्यान पिढये कित्येक वर्ष जाली हो उत्सव चालू आसा आनी हे जे देवस्थान आहा एक जागृत देवस्थान आसा आनी हजारो लाखो लोक भावीक ह्या 3 रातींक गड्यांचो जो उत्सव आहा तो पळोवपाक लोक येता। ताका लागून आयज ही प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेली वयता। आयज जे भावीक प्रत्येक वर्सा ह्या उत्सवाक येता तांकां एक नम्र विनंती समस्त मॅनेजमेंट जी कमिटी आहा त्यांच्या वतीन की जे आयज तुमी देवाच्या दर्शनाक येता भावीक येता तेंच्यांनी प्रत्येकानी आपली काळजी घेवची। ह्या उत्सवाक बऱ्यापैकी सगळ्यांनी देवाचें दर्शन घेवचें आनी जसो कित्येक वर्सां उत्सव चल्ला आनी जी तुमची एक भावना आहा त्या भावनेन तुमी येता ते आमी देवा कडेन मागता की तुमी सगळे जशे ह्या उत्सवाक येता तशे सुखरूप तुमी परत घरा तुमी पावचे, कोणाक कसलेच हार्म जावचे न्हू। ताका लागून आमी खुबशे अरेंजमेंट केल्ले आसा। आयज मेन रोड आसा आमचो म्हणजे टिट्या वयल्यान जे आमी देवळा कडेन लोक येता कित्येक वर्सां जालीं हांगा एक कंजेशन जाता म्हणजे इतलो क्रावड आसता। ताका लागून मेन रोडार जितली दुकानां आसा ती दुकानां आमी मेन रोडार एलाव करचे ना आनी जे कोण शॉपकिपर आहा जे शॉपां घालता तांकांय विनंती करता की तुमकां जर शॉपां घालपाची आहा जाल्यार कमिटी कडेन कॉन्टॅक्ट करपाचें। मेन रोडार टिटो जंक्शन टू देवळा कडेन कोणाकच आमी शॉपां घालपाक एलाव करचे ना। तशेंच जे रोड्स आसा मेन कासारपालवून जो रोड आहा कासारपालचो रोड टू साहा रोड आमी 11 बंद करतले आनी इन आउट आहा जे कोणाक दर्शन घेवन थोडे लोक येता दर्शन घेता आनी वयता तांकां आमी विनंती करता की कोणाक वचपाचें आहा जाल्यार तेंच्यांनी 11, 11:30 पयलीं वयचें म्हूण। मागीर कासारपालचो रोड आमी 11 बंद करतले आनी जो दोडामार्ग रोड आहा तो कंटिन्यूस दोडामार्ग रोड चालू आसतलो। तशेंच आमचो जो दुमाशाचो रोड आहा हो आमी अरावंड 10:30 बंद करतले कित्याक कारण हांगा जी ट्राफीक अरेंजमेंट आसा किंवा व्हेहिकल अरेंजमेंट आहा जे आमी पार्किंग प्रोवायड केल्या ती जर फूल जायत जाल्यार 10 मेणकुऱ्या जे ग्रावंड आसा त्या जंक्शनार बंद करतले आमी। तेन्ना थंयचे जे सरावंडींग जे मेणकुरचे आमचे भावीक आसा दुमासाच्या भावीक हांकां आमी विनंती करता की रागार जावचे न्हू कित्याक एक खंय तरी आमकां एक बऱ्यापैकी उत्सव घडोवपाचो हेच्या पयलीं घडला पूण एक ट्राफीक जावचें न्हू सगळ्यांक वेवस्थीत सगळे देवाचें दर्शन जावचें हेच्या खातीर तेंच्या कडेन विनंती करता की तुमी एक जे दुमाशाच्यान लोक येता ते एटलिस्ट 10:30 पर्यंत तेंच्यांनी साळांत ह्या रोडान येवचे की तेच्या उपरांत आमी जर तांकां तेच्या उपरांत येवपाचें आहा जाल्यार तेंच्यांनी थ्रू कासारपाल ते येवं शकता अशें रोडाचे हे टायमींग आसा। तशेंच जे लोक जेन्ना गडे उत्सव स्टार्ट जाता तेन्ना मदीं कोणी वयचे न्हू, कोणाक वयचें आहा जाल्यार तेंचे दोडामार्ग रोड ते वचों शकता पूण टील कासारपाल रोड आनी दुमाशे रोड टील 5 ते 5:30 मेरेन जो पर्यंत आमचे गडे सोंपना तो पर्यंत ह्या रोडाक आमी वचोंक दिवचे ना। आनी सगळे जे भावीक आहा तेंच्यांनी प्रत्येक जी फॅमिली येता तेंची धाकटी भुरगीं आसता प्रत्येकान आपल्या फॅमिलीचो आनी आपल्या भुरग्यांची काळजी घेवची। आमी हांगा एमर्जन्सी सर्विसूय अवेलेबल जे आमी धन्यवाद मानता की बिचोलेचे डेप्युटी कलेक्टर तशेंच मामलेदार हेल्थ सर्वीस तेंचे कडेन आमची ऑलरेडी मिटींग जाली। एमर्जन्सी सर्विसूय अवेलेबल आसतली, पोलीस डिप्लॉयड आसतले, ट्राफीक पोलीस आसतले। सो बऱ्यापैकी जी आमी अरेंजमेंट केल्या ती हेच्या लागून केल्या की लोकांक खंयचो जे भावीक आहा तांकां खंयचो त्रास जावचो न्हू आनी बऱ्यापैकी सगळ्यांनी दर्शन घेवन ह्या उत्सवाचो आनंद लुटचो, आनंद घेवचो। आनी एक मेन इम्पॉर्टंट गजाल जे आमी कित्येक वर्सां ऑब्जर्व केला
सगळ्या लोकांक एक कळकळीची विनंती की आयज तुम्ही एक देवाच्या दर्शनाक वयता, देवाच्या उत्सवाक वयता तेन्ना कोणी लिकर घेवन येवचें न्हू, पिवन येवचें न्हू. आनी जर कोणाच्या गाडयेन जर लिकर आदळ्ळें, ऑलरेडी आमी इन्फॉर्म केला पुलिशेक किंवा आनी कसले जर ड्रग्स किंवा हें आदळ्ळें जाल्यार तांकां आमी विनंती करता तुमी हे सोरो बिरो घेवन आमच्या गांवांत एंट्री करची न्हू. तुमकां जर अशें कोणी आनी सगळ्यांक आमी आव्हान करता, आमचे सगळ्यांचे कमिटीचे नंबर डिस्प्ले जाल्ले आसता, जर कोणाक कोणी जर पळयले जर कोणी अशी मस्तीपणा करता, जर गाडयेन सोरो बिरो घेवन जर अशी पार्टी करता जाल्यार ते करचे न्हू ही आमची विनंती भाविकांक. कित्याक लोक येता हे लोकां देवाच्या दर्शनाक आनी भावनेन येता तेन्ना असलो प्रकार घडचो न्हू. आनी सगळ्यांक सांगता की हे 3 दीस जे आहा ते हांगा लिकर बॅन आसा, लिकर कोणी घेवन येवचें न्हू, लिकर पिवचें ना. आनी दुसरी एक विनंती, हांगा साळान सुद्दां जर कोणी लिकर विकता, इल्लिगल विकता जाल्यार तेचेरूय एक्शन जातली. आमी एक्सायज डिपार्टमेंटाक तशें आमी कळयल्लें आसा. तेन्ना हांगाय शाळांनय विनंती करता की हांगा सुद्दां लोकांनी कोणाक इल्लिगल सोरो, आमकां देव जे आमचें देवस्थान आहा इम्पॉर्टंट आसा तेन्ना आमी आमची मर्यादा राखपाक जाय. प्रत्येक जे आमचे गांवकरी आहा तेंच्यांनी आमचे भावीक येता तेंचेर कसलो तांकां कसली अपशब्द म्हणा किंवा तांकां मारपीट अशें करचें न्हू. सगळ्यांक विनंती करता कारण हो आमचो उत्सव, आमकां भावीक येवपाक जाय, देवाच्या दर्शनाक येवपाक जाय. आयज येदो व्हडलो उत्सव जाता तेन्ना सगळ्यांनी आनंदान येवचें आनी आनंदान वयचें इतलेंच सगळ्यां कडेन मागता. आनी परत एकदां जितले भावीक गण हांगा येतले तांकां सगळ्यांक विनंती करता की बऱ्यापैकी तुमी आनंदान या, देवाचें दर्शन घ्या. जी 3 दीस जो देवचा चुडी दाखयता तेचो आनंद तुमी म्हाका तुमची जी हांगा कितें मागणी आसतली देवा कडेन ती तुमी मांडा. आमकां 100% जे कोणाचे इच्छा आसा ते हांगा पुरी जाता म्हणून हजारो लोक हांगा, लाखो लोक संख्येन येता. तेन्ना सगळ्यांक परत एका विनंती, 3 आनी 4 आनी 5 तारखेक गडे उत्सवाक सगळ्या भाविकांनी ह्या गडे उत्सवाचो आनंद घेवचो इतलेंच आमच्या सगळ्या कमिटी तर्फे सगळ्यां कडेन मागता. आनी बऱ्यापैकी सगळे तुमी दर्शन घेवन बऱ्या आनंदान तुमी परत तुमच्या घरा कडेन वयचे.